नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां। ह्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें ओम साईराम साई भक्त आसा म्हापसा वाठारार जे साई भक्त आसा ते ऑलरेडी शिर्डीचे पदयात्राक तेंची सुरवात जाल्ली आसा। अशें एक आमच्या वांगडा साई भक्त आसा प्रशांत शेट, ते आयज आमच्या वांगडा आसा। प्रशांत शेट, येवकार तुमकां। साई पदयात्रा चालू जाल्ली आसा आनी गेल्या वर्सा तुमी पदयात्रेक गेल्ले आसा, तेच्या बद्दल कितें ओम साईराम। आमी पोरूं जेन्ना गेल्ले ते 2 जानेवारी 2025 सालीक आनी आतां आमची परतून सांगोळडा राष्ट्रोळी मंदिर सांगोळडा हांगरसून आमची 8 तारखेक सुरू जातली बेरेस्तारा आनी ती 22 तारखेक ती आमचे पदयात्रा सोहळा आमचो थंय शिर्डीच्या साईबाबाच्या देवळान आमी पालखी घेवन आमी थंय आमी पावतले। तशेंच 8 तारखेक पालखीची प्रस्थापना जातली, ती 2 वाजता त्याच दिसा सुरवात जातली। 8 तारखेक तेन्ना प्रस्थापना जातली, 2 सुरू जातली। ती आमची डायरेक्ट आमी धारगोळे आमची पालखी घेवन खंयच्या देवस्थानाच्यान जातली प्रशांत शेट? ती देवस्थान आमचे श्री राष्ट्रोळी साई मंदिर सांगोळडासून सुरवात जातली। आनी कितले दीस आहा ती पदयात्रा? पोरू 15 दिसाचो आसलेली ती पालखी पदयात्रा आनी तशीच ह्यूय पदयात्रा आहा तिवूय 15 दिसाची आसा। गेल्या वर्सा तुमी गेल्ले प्रशांत शेट, आनी गेल्या वर्सा तुमी साई भक्त आसा तुमी, गेल्या वर्सा तुमी पदयात्रा केले, तेचे अनुभव कितें कितें आसा? पोरू आनी गेल्या वर्सा कितले दीस आसले? पोरू गेल्ले ते 2 तारखेक सुरवात जाल्ली, तशी ती 17 तारखेक तेजी थंय समाप्ती जाल्ली। पूण आतां 15 दिसाची आसा आनी ते पोरू जी गेल्ली ती म्हाजी प्रथमूच आसलेली, पयलीच फावट। तितलो म्हाका तितून एक्सपिरियन्स नासलो, तरी गेल्लो हांव। अनुभव कितें आसले तुमचे? अनुभव आसले म्हणजे कितें, कशें दिसतालें की पावतलो काय ना पावतलो, पूण ओम साईराम करून फुडें सरले, पूण साईबाबान आमकां आपल्या दर्शनाक पावयले। आनी ह्या वर्सा तुमी एक्सायटेड आसा? आतां टेन्शनूच ना न्हू। पयलीचो अनुभव आसा, त्या कारणा खातीर आतां व्हडलेंशें टेन्शन ना। तरी पूण ते देवाचें नांव घेवन फुडें सरपाचो कांय भंय ना। दिसाक अशें कितले किलोमिटर अशें? दिसाक म्हणजे पयले दिसा आमचो जो आसा तो 16 किलोमिटर आसा पयले दिसा, आनी लास्ट दिसा जे आमी पयले दिसा 16 किलोमिटर आहा ती पालखी घेवन, आनी तशेंच एंडिंगान ते 10 किलोमिटर जी आसतली तेवूय आमची पालखी घेवन सगळी आमची आख्खी फॅमिली, सगळ्यांची फॅमिली, पयले दिसा आनी निमाणे दिसा आख्खी फॅमिली, सोयरे, फ्रेंड्स सगळे वांगडा आसतले आनी ती पालखी घेवन आमी देवा दर्शनाक वयतले। तुमी गोवा ते शिर्डी आतां ट्रॅव्हल करतले पदयात्रा, तशेंच साई भक्त सगळ्या वाठारार तुमची कितली अशी मदत करता? खूब कडेन मदत करता, प्रत्येका कडेन आमकां सगळी वेवस्था आसता, तें टेन्शन कांय ना। आतां ही आमची पयली आनी एंडिंगान आसता न्हू, तीच आमचे किलोमिटर कमी आसता, बाकीचे आमचे किलोमिटर 46, 40, 30 अशेंच आसता। वयर खूब आसता। आमची जेवणाची वेवस्था आसता दनपारची, तशीच मागीर रातची वेवस्था आसता, आनी आमकां तशें कांय टेन्शन ना, सगळी वेवस्था आसता। प्रत्येक आमकां थंयचे साई भक्त खंय आसता न्हू, खंय देवळांनी आमकां थंय सगळे मदत करता, सगळी अरेंजमेंट आमची वेवस्था आसता, ते टेन्शन घेवपाची कांयच गरज ना। आनी ह्या फावटी तुमी कितले जाण वयता? ह्या 150च्या वयर वयता। 150च्या वयर। आनी तुमकां सेक्युरिटी रिजन अशें सेफ्टी थंय कितें म्हण आसा? सपोज कोण तरी चल्लो आनी कोण तरी बरो ना जालो वाटेर, तेची तुमी काळजी कशी घेता? देखभाल करपाक आमच्यो ते स्कुटरी आसता, प्रत्येकाक 2-2 बसलेले आसता, सगळे आमचेर नजर आसता, तेंच्यो नजर दवरता आमचेर ते, आनी स्कुटरी
रावंड ते मारीत आसता, सगळे उदक घेवन आसता, उदकाची वेवस्था आसता, वाटेक सगळे नोट आसता. समज तशें कोणाक कांय जायना देवाच्या नांवार. एक प्रश्न तुमकां आसा, तुमी गेल्या फावटी गेल्ले आसा, शिर्डी पावता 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 आमी आतां शिर्डीक आतां पावता, तो अनुभव मातसो सांगा. पावता पावता मातसो त्रास जालो ना न्हू, म्हणजे म्हाजो अनुभव तितलो नासलो. म्हटल्यार पयलो फावट गेल्लो न्हू, म्हटल्यार गेलो. पूण थोड्यांक खूब जाणांक अशें जालें, कोणाचे पांयांक फोड येयले, थोड्यांक केस येयलो. म्हाजो पांव इतलो मोठो जाल्लो, सुजलो, कित्याक म्हाका खबरूच ना कशें चलपाचें तें, म्हाका खबर ना. तरी पूण देवाचें नांव घेवन गेलो, जालें. पूण सगळें जें कितें व्हरपाचें आसलेलें, कितें व्हरपाचें आसता, मेडिसीन कितें व्हरपाचें आसता, तें कांय व्हरूंक ना. जशें कितें व्हरता, ऑयल आसता, ती चलोन चलोन तुजे पांय थकलेले आसता, ताका मसाज करची आसता, तें हांवें व्हरोंक नासलें. अशें खूब कितें टॅबलेट्स आसता, जोराच्यो म्हण, दुखेच्यो म्हण, स्प्रे म्हण, तें सगळें अशी गरज आसता, तें हांवें व्हरोंक ना. ताका लागून मातसो प्रॉब्लम जालो. पूण मागीर हांवें ते हांवें घेतल्यो आनी थोड्यांनी म्हाका मदत केलो. आनी ताका लागून हांव म्हाजें शक्य जालें फुडें पावपाक. आनी आनीक प्रश्न प्रशांत बाब तुमकां, आतां सांगोळडा साईबाबा देवस्थान संस्था आसा, तेचो कितलो तुमकां सपोर्ट मेळटा, आनी प्लस तुमी शिर्डी पावता, श्री साईबाबा शिर्डी संस्था शिर्डीचो तुमकां कितलो असो हे मेळटा सपोर्ट म्हणजे हो फक्त आमचो राष्ट्रोळी हांगर सांगोळडाचें देवूळ आसा, साई राष्ट्रोळी, तितून सपोर्ट आसाच. कित्याक आमी ती सगळे वारकरी आहा, एकामेकाक मदत करता. वारकरी देवस्थानाची कमिटी मदत करता, तशेंच वाटेर वाटेर खंय खंय देवस्थानां आहा ती आमकां मदत करता. मागीर थंय शिर्डी पावतच्यो ते देवस्थान आमकां शिर्डी साईबाबाचें ते मदत करता. आमकां सगळे वाटेर कोण कोण घरांनी आमची मदत करता. आमकां टेन्शन कांयच ना, सगळे मदत करता. ओके प्रशांत बाब, ओम साईराम, साईबाबा तुमच्या वांगडा आसतलो आनी तुमकां ऑल द बेस्ट. 17 दिसाची तुमची पदयात्रा आसा. ओम साईराम.